स्कुला कडेन पावलो, म्हाका भूक लागली तेका लागून शॉपा कडेन वयतालो आनी तो मदींच एक म्हणजे मनीस येयलो. तो तेज्या हातीन पॅम्पलेट जाल्ली आनी तो म्हाका ट्युशनाचे बद्दल कितें सांगूंक लागलो आनी मदींच तेणी बोल्सांतल्यान कितें हाडलें आनी म्हाज्या तोंडाक मारलें पावडर घालून. आनी मागीर हांव धांवलो, मागीर ताका उडोवन हांव धांवलो. मागीर हांव सकयल गेलो, मागीर म्हापशा पावलो. म्हाका घोळोवंक लागली सो मागीर हांव न्हिदलो थंय. मागीर हांव चलत चलत मागीर हांवें कॉन्टेक्ट केलें मम्मी पप्पा. मागीर मम्मी पप्पा येयले. मागीर आमी स्कुला कडेन गेली. तेंच्यांनी म्हटलें की पुलीस कंप्लेंट करा. सो तूं पुलीस कंप्लेंट करपाक आयला. म्हाका सांग कोण आसलो, तूं वळखता त्या मनशाक बीन कितें? वळखना. तेणी मास्क घातलेलो व्हडलो तो मास्क. आनी तेजे फाटीं ते म्हणजे स्कूल आहा पळय थंय दोन मनशां रावल्लीं उबी. सो म्हाका दिसलें की ते धरूं शकता म्हाका, तेका लागून स्ट्रेट धांवलो म्हापशा. कितले जाण आसले टोटल? टोटल 3 जाण आसले. हा. सो ताका पयलीं आनी पयला स्कुला कडेन बीन? एक्झॅक्ट केन्ना घडलो इन्सिडंट? अरावंड 7:30. काल ना आयज सकाळी मॉर्निंग घडला. ओके.